मनोहर पर्रीकाराचें सपन पुराय जातलें वय? पेडणेकारांची आस्त तिगून उरतली काय कितें? काय सरकार लोकांकडेन खेळटा? अशे साबार प्रस्न करून नव्या तुये हॉस्पिटलांत सामाजीक भलायकी केंद्र उबारपाच्या प्रस्तावाक लोकांनी विरोध केला. अशें आयकूंक येता की ही बिल्डिंग अजून GSIDCन अजून हेल्थ डिपार्टमेंटा कडेन अजून दिवंक ना आनी जेन्ना ही हँडओवरच जर करूंक ना जाल्यार हेल्थ मिनिस्टरानय हेच्या पयलीं 2 तारखे सांगलेल्यो आनी एका वाटेन तर म्हणटा की हे आपल्या हातीन दिवंक ना अजून. कितें तो कळना, हो फुटबॉल कसो दिसता, तूं म्हाजे कडेन मार हांव तुजे कडेन मारता, अशेंच कितें तरी जावन पडलेलें आसा. गती दिवन इमारत उबारली म्हण जायना, ताचो फॉलोअप करचो आसता. आयकात लक्ष्मीकांत पार्शेकारान कितें सांगलां ते. गती दिवन इमारत जाली म्हणून जायना बरोबर. आतां 8 वर्सांत जर आमी पळयतात कितें आमदार खंयचो जो आसता आमदार तो प्रश्न विचारता, ताका उत्तर दिलें वयता आनी तो बसता आनी मागीर उत्तर दुसरे मिडिया देता की 6 म्हयन्यांत सुरू होणार, 6 म्हयन्यांत सुरू होणार. हे सरकार सोदता कितें हें तांकां खबर आसतलें. पूण म्हजी इच्छा आसा की ज्या कामा खातीर ते दिल्लें सँक्शन केल्लें आसा, ज्या खातीर ते उबे जाल्ले आसा ते ना ते किफायतशीर ना बीन अशें जरी कोणाक दिसलें आसा तरी पेडणे तालुको हो एका काळचो पेडणे तालुको असो उरलेलो ना. पेडणे तालुको हो आतां रोड, रेल आनी एअर ह्या तिनायनी कनेक्टिविटी इंटरनॅशनल आसा. तुयेचें नवें हॉस्पिटल 100 खाटींचें जावन GMCक लिंक आसपाक जाय. थंय सामाजीक भलायकी केंद्र म्हळ्यार CHC उबारपाच्या प्रस्तावाक थळाव्यांनी खर विरोध केलो. GMC कडेन जोडिल्ल्या 100 खाटींचें पुराय हॉस्पिटल स्थापन करपाची मागणी थळाव्यांनी केली. ह्या वाठारांतल्यो भलायकेच्यो गरजो पुराय करपाक आनी GMC संलग्नताये वरवीं खाशेल्या सेवांच्या म्हत्वाचेर भर दिवपाक CHC अपुरो आसतलो असो तांचो युक्तिवाद आसा. हो प्रोजेक्ट खंयच्या एका मनशाचो न्हू आनी एका खंयच्या संस्थेक नाल्यार आनी कोणाक असो न्हू. हो प्रोजेक्ट आसा ह्यो संपूर्ण पेडणे तालुक्याक आसलेलो आनी हे मनोहर बाईचें स्वप्न आसलेलें की हांगासर एक बरी सुविधा मेळपाची आनी सगळ्यांक बरी जर सुविधा मेळटा जाल्यार ती GMCन मेळटा. सो GMC आसलेले कनेक्टेड आसलेले GMC लिंक हॉस्पिटल हांगासर सुरू जावपाचें हे मनोहर बाईचें स्वप्न आसलेलें फक्त पेडण्याच्या लोकांक खातीर. आमी तेजी सदांच मागणी करी आसले की जे स्वप्न आमकां दाखयल्लें की आमकां एक बरें आरोग्य मेळटलें. GMC लिंक हांव अंडरलायन करता, GMC लिंक हॉस्पिटल आमकां हांगासर मेळटलें आनी तेजी आमी अपेक्षा दवरून आमी आयज मेरेन भारतीय जनता पार्टी वांगडा रावले. पूण आयज खंय तरी दूख दिसता की भारतीय जनता पार्टी, हांव भारतीय जनता पार्टी कित्याक म्हणटा की सुरवात केल्लेली भारतीय जनता पार्टी आनी आयजूय भारतीय जनता पार्टीच्याच हातीन आसा आनी भारतीय जनता पार्टी खंय तरी लोकांक फटयता अशें जाल्लेलें आमची मनस्थिती आमच्या मनान जाल्लेलें आसा. कारण की फक्त आयज मेरेन आमकां आयकोंक येता की जे कम्युनिटी हेल्थ सेंटर हांगासर 20 बेडिड्स आसलेले ते शिफ्ट करूंक सोदता 100 बेडिड्स हितून. सो म्हाजें म्हणणें कितें आसलेलें की जर 20 बेडीचें हॉस्पिटल तितून जर बरी तुमी सुविधा दिवंक शकनात आनी ते तुमी शिफ्ट करतात 100 बेडीड हॉस्पिटल जे गव्हर्मेंट GMC लिंक केल्लेलें तितून, जाल्यार तुमी तेजी सुविधा कशी कितें दिताल्यात? परत आमकां कितें म्हणून तेजो लाभ जातलो? वयल्यान जितलो खर्च थंय तुमी करतात ते मेंटेनन्स करपाक हांगासरूच खर्च जातलो. सो आमची जी मागणी आसा आमकां ते GMC लिंक हॉस्पिटलूच जाय, आमकां ते शिफ्टिंगूय नाका, सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलूय नाका. आनी परत एकदां हांव तुमकां सांगूंक सोदता की भारतीय जनता पार्टीन मुख्यमंत्रीन आमच्या पेडणेकारांची फटसवणूक करपाची न्हू. जाल्यार आयकात मांद्रेचो आमदार जीत आरोलकरान लोकांच्या साबार प्रस्नांचेर दिल्ली जाप. जो न्यूज स्प्रेड जाला की तुवें CHC आहा ती न्यू बिल्डिंगेन शिफ्ट करता म्हणून ते रॉंग न्यूज. सो कोणी हे मिसअंडरस्टँड जावन घेवचें न्हू थंय बोर्ड दवरला म्हणून. ऑलरेडी हांव सगळ्या हेल्थ ऑफिसर आनी वयल्या ऑफिसरां कडेन उलयला. सगळ्यात पयलीं म्हटल्यार GSIDCन अजूनय हेल्था कडेन हँडओव्हर करूंक ना तो आनी अजून हेचे ऑक्युपन्सीचो प्रोसेस TCP कडेन चालू आसा. जो पर्यंत ऑक्युपन्सी मेळना TCP कडल्यान तो पर्यंत GSIDC हँडओव्हर करू शकना हेल्थाक. आनी हेल्थाक हँडओव्हर केल्या उपरांत मागीर सगळो प्रोसिजर जावन फूल फ्लॅश ते
जशें प्रपोज्ड आसले हॉस्पिटल त्या प्रमाणे ते सुरवात जायना तोपर्यंत थंयसर कसलीच मुवमेंट जावचे ना. तेची पर्सनली हांव फॉलोअप करता. ओली डायलिसीस चालू आहा थंयसर ते पयलीं पासून, कित्याक डायलिसीस पेशंटाक व्हेरी इम्पॉर्टंट आसता. डायलिसिसाचो जो युनिट आहा थंयसर तो एक्सरे रूम तो, सो तेका लागून थंयसर कंजेशन जाता आनी डायलिसिसाक फर्स्ट फ्लोराचेर तांकां तेंचे प्रोविजन केल्ले आसा. सो लिफ्ट आतां कमेन्स जातली आनी डायलिसीस जे थंय चालू आहात तेच चालू थंयसर उरतले. वेरेज कोणूच कांयच शिफ्टिंग करना आनी ओल्ड CHC हे न्यू बिल्डिंगेन हाडिना. गोवा 365 खातीर संदीप कामोलकार, गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार.